तुमची सोबाय जावन आसा जंय भायल्या नेसनाची न्ही बगर भितरल्या व्यक्तित्वाची. खेदाळा तुजें भितरलें व्यक्तित्व घट जाता तक्षण मुखार आसचें कितें तुजें थंय आसा विरोध आसा तें पुरा थंड जावन वेता. तुजो भितरलो आत्मो कितलो घट जाता तितलें तुज्या मुखार असो आत्मो संपूर्ण तरान थंड जावन वेता. तुमी देवाच्या घराण्याचे म्हळ्यार तुमचें जिन्स कितें आसा तें देवाच्या वंशस्थ जावन आसा. नेगेटिव्ह फेथ म्हणून आसा म्हळ्यार नकारात्मक पातळी म्हळ्यार चिंतया थोडे दुश्ट आत्मे आसात आनी आमी सांगचें आसा तो आत्मो इल्लो चड पॉवरफुल वो आत्मो इल्लो उणे आसक्ती सो म्हणून. पूण भावार्थी मनीस म्हणटा सगळे आत्मे म्हाका एकच कित्याक हर एक आत्म्या वयर सोम्यान दिसून जैत वेला आनी तेज्या पांया मुळाक ते आसात ते व्हडले आनी धाकटे म्हणलें भेद ना कसलें जाल्यार रे म्हज्या पांया मुळाक. देव म्हणटा तुमकां हर एकलें की देवाची सकत दिल्या जर तर ती देवाची सकत तुमचें तें आसा आनी ते उपयोग करना जाल्यार म्हाका तुमी बोब मारनाकात. 5,000 लोकांक इतल्या लोकांक जेवण वांटलो तितल्या बळादीक जेजू मागीर कितें करता तो मागणें करूंक येता. एकसर वचून मागणें करूंक येता. सिसांक तुमी वसा म्हणटा कित्याक ताचे भितर असो आत्मो तो बळादीक जायशे तो प्रयत्न कर तुका निरंतर तांतू मग्न जावन आसा. एक मेट मुखार वचून जेजू 6 लोकांच्या 10व्या अध्यायांत 19 वाक्यां सांगता अधिकार दिला ताणें आमकां. पळया सोरोप इचू आनी दुस्मानाचें सगळें बोळसो पांया तळा गळोवंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बादा करचें ना. उडास दवरा 1 कोटी ते पदवी दिल्या उपरांत त्या मनशान करचें खंयचेंय काम तुमच्या संस्थे आसूंक पुरो. तुमकां एक थंयसर एक मॅनेजर करतात ताजे उपरांत मॅनेजरान काम करचें सोडून मॅनेजर जालो नेमक केल्लो मनीस येवन काम करना. सगळें तो आडळतें पळयता करचें त्या व्यक्तीन. हांगासर म्हणटा हांवें तुमकां अधिकार दिल्या आनी पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बादा करचें ना. खंयचें वायटय तुमचे वयर जैत उरूंक शकना. देव येवन करिना करीचें म्हज्या आत्म्यान आनी तुज्या आत्म्यान मात्र करीचें. सामासे फारियार म्हणलें नात. जेजूक समेत थंयसर तो देवसार थोड्या काळाक मात्र सोडून येता परत थंयसर येता. आमी पळयता आमच्या जिवितांत मुस्तुपटी अजापां जाल्यांत तरी पूण परत परत आमकां समास येता आसतना कांगाल जाता. आमी पळयता सामादेवाच्या 12व्या अध्यायांत थंयसर स्वामी जेजू म्हणटा एका मनशाक लागलो देवसार ताजे तोंड भायर गेल्या उपरांत आसरो सोदून आरण्याक भोंवता पूण थंय ताका आसरो मेळना जाल्यार हांव भायर सर येयल्या घरास फाटीं येता म्हणटा आनी तो पळयता जर तर निर्मळ ना जाल्यार सीदा भितर येता निर्मळ आसा जाल्यार 7 जाणांक आनी भितर येता. म्हजे भितर असो आत्मो तो बळादीक आत्मो. सगळे अजापां करचो आत्मो तो म्हजो आत्मो तुजो आत्मो आनी हर एका व्यक्तीचो आत्मो. खेदाळाचो आत्मो बळादीक जाता त्या वेळ मनशाक भेय म्हणलें आसना. खेदाळाचो आत्मो बळादीक जाता मुखार आसची परिस्थिती बदलता. खेदाळाचो आत्मो बळादीक जाता सगळें आमचें मुखलें शांत जाता. नमस्कार महिमा सपोते धारा. नमस्कार महिमा सपोते धारा. नमस्कार महिमा सरपोते धारा. ना वाढता तुका सोमिया
दिन वाजता तुका दुनिया वाकणटाव तुका रचणारा उल्हासताव कुर्पे सागोरा नावाडताव तुका सोमिया दिन वाजताव तुका दुनिया वाकणटाव तुका रचणारा उल्हासताव कुर्पे सागोरा नमस्कार महिमा सर्वोत्तरा नमस्कार महिमा सर्वोत्तरा सीता बापा मोघा वंदिता जेसु दयाळा वर्णिता आत्म्या भोळवंता गाजयता महिमा त्रिंगादा हसीता बापा मोगाळा वंदिता जेसु दयाळा वंदिता आत्म्या बोळवंता गाजयता महिमा त्रिंगादा नमस्कार महिमा सर्वोत्तरा नमस्कार महिमा सर्वोत्तरा देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा ताचे कडचे म्हाका तारण मेळटा तोच म्हजें कडाप म्हजें तारण म्हजें कोटें देखून हांव केदींच हालसो ना देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा तो एकलोच म्हजो बरवसो तोच म्हजें कडाप म्हजें तारण म्हजें खोटें देखून हांव केदींच हालसो ना देवा थंय आसा म्हजें तारण म्हजी वडवीक तो म्हज्या गटायेचें कडाप देवूच म्हजो आसरो सोम्या मुखार ह्या घडये दिंब्यांनी आमी आसा कीर्तन 62 ह्या कीर्तनाचे थोडे उल्लेख ह्या घडये आमी आयकले कीर्तनगार देवाचेर विश्वास उसारची उतरां तो उल्लेख करता ह्या वेळार आमी आमच्या देवा मुखार जेजू मुखार दिंब्यांनी आमी आसा ऐन वेळ हो सोम्या संगता रावोंक सोम्या संगता उलोवंक आमची बोगणां ताचे संगता वांटून घेवंक आमच्या जिवितांतलें सगळें ताचे मुखार दवरूंक सोम्याचें संगतपण आमचे मदें आमी अनुभव करून आसा ताच्या हजारपण ह्या उंड्या रुपी आमच्या दोळ्या मुखार आसा बट ताच्या दृश्टीन ताचेर आमची दिश्ट आमी दवरया आनी त्याच कीर्तनगारान उसारलेले बरी देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक विशय मेळटा तोच म्हजें तारण म्हजें खोटें हांव केदींच हालसो ना हांव केदींच भियोंसो ना ह्या उतरां मरिफात सोम्याचेर आमचो
विश्वास उसारचे प्रयत्न करया. तसो सोमयाचेर दिश्ट आमची दवरनासांव तसो त्रिएक देव ह्या उंड्या रुपी आमचे संगत आसता. त्याच आराधनाच्या बगणांनी त्याच दिनवासनेच्या बगणांनी ह्या घडये सोमयाची स्तुती करूंक ताका आराधन करूंक आमी फुडें वचुया. പേജ് നമ്പർ 136 136. ദേവനേ യേശുവേ ആത്മനേ ശരണം. ദേവനേ യേശുവേ ആത്മനേ ശരണം. ദേവനേ യേശുവേ ആത്മനേ ശരണം. ദേവനേ യേശുവേ ആത്മനേ ശരണം. സൃഷ്ടിയ മൂലനേ ദേവനേ ശരണം. സൃഷ്ടിയ മൂലനേ ദേവനേ ശരണം. ദേവനേ ശരണം. ദേവനേ ശരണം. ദേവനേ യേശുവേ ആത്മനേ ശരണം. ദേവനേ യേശുവേ ആത്മനേ ശരണം. പാപവിമോചകനേ യേശുവേ ശരണം. പാപവിമോചകനേ യേശുവേ ശരണം. യേശുവേ ശരണം. യേശുവേ ശരണം. ദേവനേ യേശുവേ ആത്മനേ ശരണം. ദേവനേ യേശുവേ ആത്മനേ ശരണം. വരകളദാതനേ ആത്മനേ ശരണം. വരകളദാതനേ ആത്മനേ ശരണം. ആത്മനേ ശരണം. ആത്മനേ ശരണം. ദേവനേ യേശുവേ ആത്മനേ ശരണം. ദേവനേ യേശുവേ ആത്മനേ ശരണം. ദേവനേ യേശുവേ ആത്മനേ ശരണം. वही समय आम्ही तुझी स्तुती करता तुझ्या आराधन करता तुका होगळसिता. आमचे संगात तूं आसा ह्या घडये एवढ्या रुपी तुझे हजरपण आमच्या मध्ये तुवें दाखयल्ल्याक तुका आमी अर्गां दिता.
आमी तुजे लागीं आयल्या सोम्या, तुका सोदून आमी आयल्या, तुका आशेवन आमी आयल्या. आमच्या जिवितांतले हर एक उणेपण अस्कतकाय घेवन आमी आयल्या. आमच्या जिविताची दुकां आनी संदिग्ध परिस्थिती घेवन तुज्या मुखार आमी आयल्या. लुकाच्या वांजेलांत आमी वाचता, तो लोक पिडेस्तांक आनी कश्टांत आसलेल्या हर एकल्याक तांच्या हातुळना समेत तांणी तुजे सरशें हाडलें आनी तांकां सगळ्यांक तुवें बरें केलें. कित्याक ताचे तुका सुरसुरे बगल्ले. मगळा जेजू ह्या घडये तलेत कश्ट उणेपण अस्कतकाय आमची घेवन तुजे मुखार आमी आयल्या सोम्या. आशेवन समाधान, आशेवन तूं दिताय तें शांत समाधान, आशेवन तूं दिताय तें धैर्य, आशेवन तूं दिताय आमकां भरवसो, आशेवन तूं आमकां दाखयताय वाट. मगळा जेजू आमचें सर्वस्व तुज्या पांयां तळी आमी समर्पण करता. हो वेळ विशेश करून तुज्या अनुभोगाचो वेळ जावन दी. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत तुजो खरो अनुभव घेवन आमी आमचें जिवीत जियोंक तूं आमकां ह्या रादाना मुखांतर आदार फावो कर. ही प्रार्थना मी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. द्वितीय नियमांतले पुस्तक अध्याय 31 वळ 6 आमकां सांगता, धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भियेनाकात आनी तरतर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवें वेता, तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. अपुरबायेची धैर्य दिवची उतरां देव ह्या उतरांनी आमकां हर एकल्यांक धैर्य दिवचे प्रयत्न करता. जेजू मुखार ह्या घडये आमी आसा, ताचेर आमची दिस्ट आमी दवरया ह्या घडये. परत तेंच उतरां, धैर्य घेया आनी थीर रावा, भियेनाकात आनी तरतर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवें वेता, तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. देवान आपल्या परजेची कशी जतन घेतली म्हणले ह्या उतरांनी आमी समजोवयेत. आमी ताची बरजा, ताचो लोक, ताणें आमकां वेंचलां. पवित्र स्नाना मरिफात आमकां ताणें ताची करून घेतल्यांत. येवकारिस्त रुपी सदांनीत आमचें पोशण कर, तो आमचे संगता रावता आनी ह्या मरिफात ते धैर्य ते संगतपण सदांच आमकां तो दिता. आनी ह्या घडये जेजू मुखार आमी आसा. हे घडये बरं आमचे स्तकी देवान आमकां केल्लें असलें बरेंपणां, देवान आमकां आमचे सांगता रावल्ले ते घडयो आमच्या जिवितांत ही घडी बरं उगडासा काडचें प्रयत्न करया. आमच्या जल्माच्या घडयेंत हांव येदोळ म्हणसर देव आमचे सांगता आसलो, जेजू आमचे सांगता आसलो. इम्मॅन्युएल, इम्मॅन्युएल, देव आमचे सांगता, गॉड विथ अस. ह्या उतराच्या अर्था बरीत ताणें ताचें हजारपण आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत दिलां. जावंक पुरो आमच्या जल्माच्या घडयेंत आस म्हणसर आमी पिडेंत पडलेल्या वेळार आसूंक पुरो, आमी खेळटाना वा धांवताना पडलेल्या वेळार आसूंक पुरो, आमी खंय रानांतल्यान तेणें सोलोन वेता आसतना आसूंक पुरो, आमी कितेंय वावर करूंक मुखार सरता आसतना आसूंक पुरो, बोंगाचो वावर आमी केल्लो उगडासा काडयेता आमच्या ल्हानपणार त्या कश्टांच्या दिसांनी. आनी ह्या वेळार देवान आमकां सांबाळन व्हेला, सर रितीच्या
कश्टांतलें अवघडांतलें ताणें आमकां सांबाळून व्हेलां. देव ताची बसवणी सदांनीत संपूर्ण करता आनी ही बसवणी आमकां एका रितीन आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत धैर्य दितात. तिंच उतरां आमी आयकोवचे प्रयत्न करया. धैर्य घेया आनी थीर रावा, भिये नाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय वेता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. ह्या घडये जेजू मुखार आमी आसां. जेजून आमकां राखून व्हेल्लें, आमकां सांबाळून व्हेल्लें, ती सर्व आमच्या जिवितांतली हर एक घडितां उगडासा काडून ताका स्तुती करचें, ताचें बरेंपण वाखणचें प्रयत्न आमी करया. पान संख्या 60 आणि 4 64 उभी राहूया. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ, ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವನ್ನು ತಂದವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನೇ ವಂದನೆ. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ, ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವನ್ನು ತಂದವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನೇ ವಂದನೆ. ಅಲ್ಲೇಲುಯ ಓ ಅಲ್ಲೇಲುಯ, ಅಲ್ಲೇಲುಯ ಓ ಅಲ್ಲೇಲುಯ, ಅಲ್ಲೇಲುಯ ಓ ಅಲ್ಲೇಲುಯ, ಅಲ್ಲೇಲುಯ ಓ ಅಲ್ಲೇಲುಯ. ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿರಲು ಕರವ ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿರಲು ಕರವ ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ. ಶಿಲುಬೆಯಲಿ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪಾಪವೆಲ್ಲ ಮನ್ನಿಸಿದೆ. ಶಿಲುಬೆಯಲಿ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪಾಪವೆಲ್ಲ ಮನ್ನಿಸಿದೆ. ಅಲ್ಲೇಲುಯ ಓ ಅಲ್ಲೇಲುಯ, ಅಲ್ಲೇಲುಯ ಓ ಅಲ್ಲೇಲುಯ, ಅಲ್ಲೇಲುಯ ಓ ಅಲ್ಲೇಲುಯ, ಅಲ್ಲೇಲುಯ ಓ ಅಲ್ಲೇಲುಯ. ರೋಗದಲ್ಲಿ ಬಳಲಿರಲು ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿ ಕರುಣಿಸಿದೆ. ಸದಾ ರೋಗದಲ್ಲಿ ಬಳಲಿರಲು ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿ ಕರುಣಿಸಿದೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ. ಹಲ್ಲೇಲುಯ ಓ ಹಲ್ಲೇಲುಯ, ಹಲ್ಲೇಲುಯ ಓ ಹಲ್ಲೇಲುಯ, ಹಲ್ಲೇಲುಯ ಓ ಹಲ್ಲೇಲುಯ, ಹಲ್ಲೇಲುಯ ಓ ಹಲ್ಲೇಲುಯ. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ, ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವನು ತಂದವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನೇ ವಂದನೆ. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ, ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವನು ತಂದವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವ ವಂದನೆ. ಅಲ್ಲೇಲುಯ ಓ ಅಲ್ಲೇಲುಯ, ಅಲ್ಲೇಲುಯ ಓ ಅಲ್ಲೇಲುಯ, ಅಲ್ಲೇಲುಯ, ಅಲ್ಲೇಲುಯ ಓ ಅಲ್ಲೇಲುಯ, ಅಲ್ಲೇಲುಯ ಓ ಅಲ್ಲೇಲುಯ. समेस्ता आमी बसया. परत त्यास येवकरिस्ताचेर जेजूचेर आमचे दिश्ट आमी दवरया. कीर्तन 50 वळ 6
काळजाचें प्रामाणीकपण तुका मानवता, म्हज्या अंतस्करणांत तुजी जाणवाई म्हाका शिकयताय. काळजाचें प्रामाणीकपण तुका मानवता, म्हज्या अंतस्करणांत तुजी जाणवाई म्हाका शिकयताय. कीर्तन 51 दावीद देवा लागचें बोगसाणें मागचें कीर्तन वा उतरां तो उल्लेख करता. हे सगळें कीर्तन आमी वाचता आसतना देवाची काकूळ तो मागून घेवचो एक प्रयत्न तो करता ताच्या खालत्या उतरांनी. आनी ह्या किर्तनाचो एक उल्लेख आमी आयकलो. काळजाचें प्रामाणीकपण तुका मानवता, म्हज्या अंतस्करणांत तुजी जाणवाई म्हाका शिकयताय. क्रिस्त येण्याच्या काळार आमी आसा. क्रिस्ताच्या येण्याक लागशिल्ली तयारी करूंक आमकां आपोवणें मेळटा. एक 4 आयतार आमचे मुखार आसात आनी हर एक आयतार आनी हर एक दीस देवाचें उतर आनी पवित्र सभा आमकां सोम्याच्या येण्याक लागशिल्ली तयारी करच्याक आपोवणें दिता. जेजून जल्मोवचो जागो नितळ आसूंक जाय. मेळ्या आसल्या कडेन आमी वचना, कोणाकी वच म्हूण आमी सांगना. ह्या घडये त्या किर्तनगाराच्या बोगणा सांगाता आमची बोगणा एक घडी भर सांगाता हाडचें प्रयत्न आमी करया. किर्तनगार सांगता, काळजाचें प्रामाणीकपण तुका मानवता. एक घडी भर सोम्याचेर आमचे दिश्ट आमी दवरना साव. आमच्या काळजांत आसलें मेळेपण सोम्या मुखार सांगचें प्रयत्न आमी करया. एक नितळ काळीज, एक प्रामाणीक काळीज आमकां जाय. कित्याक क्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयारी करता आसतना क्रिस्तान जल्म जैतर तें काळीज नितळ करूंक आसा, तो जागो नितळ करूंक आसा. जेजू ह्या घडये आमी तुजे मुखार आसा. किर्तनगाराच्या उतरांनी परत तुजे लागचें बोगसाणें आमी मागोंक आशेता. म्हज्या गुण्यावांतलो म्हाका पुर्तो धुवन काड, म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. ह्या उतरांनी किर्तनगार तुजे लागची काकूळ तो मागोंक आसा. आनी त्या किर्तनगाराच्या सांगाता आज हांव आनी आमी सर्वां ह्या आराधनांत भाग घेवन आसची सर्वां तत्सो काकुळतीवंत मोग अनुभव करूंक आमी ह्या घडी आसा. ही घडी बरं आमच्या दोळे आमी धांपया मोगाच्या इस्रानो. जेजू आमकां हर एकल्यांक पळयता, आमचें काळीज पळयता, आमच्या काळजाचें प्रामाणीकपण पळयता. ह्या घडये आमचें उणेपण, आमचें अस्कत कांय सोम्या मुखार आमी दवरचें आनी आमरी फाताचो काकुळतीवंत मोग आमच्या जिवितांत अनुभव करचें प्रयत्न आमी करया. क्रिस्त येण्याचो काळ आमकां हर एकल्यांक नितळायेक महत्व समजयता. परत किर्तनगाराची 300 उतरां 50 वळ 2. म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्तो धुवन काड, म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. मोगाळा जेजू, ह्या घडये तुजे मुखार आसची आमी हर एकलीं हेंच मागणें करता. तूं आमकां नितळ कर, आमकां धुवन काड आनी ह्या मरिफात आमी हर एकलीं शुद्ध जातेल्याव आनी हाचे मरिफात तुज्या येण्याक लागशिल्ली तयाराये मुखांत्र अत्रेकोन रावतेल्याव. ह्या घडये हें गीत आमी गायता आसतना न्ही केवल तीं उतरां बगार त्या उतरां भितर आसची ती बोगणाय आमची करून घेवया आनी सोम्या लागची काकोळत मागोंक मुखार सरया. पाळ संको 144.
144. क्षमा करो भगवान, क्षमा करो भगवान, क्षमा करो भगवान, क्षमा करो भगवान, क्षमा करो, क्षमा करो, क्षमा करो, क्षमा करो, क्षमा करो भगवान, क्षमा करो भगवान। मैं हूँ पापी, मैं हूँ पापी, मैं हूँ पापी, मैं हूँ पापी, मुझ पर दया करो, मुझ पर दया करो, क्षमा करो भगवान, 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 क्षमा करो भगवान। सर्व आम्ही दिबी केल्या. मोगाच्या इश्टानो, देवाच्या उतराचो नियाळ करच्याक आमकां आमी आयती करया ह्या घडये. पवित्र आत्म्याक आमचे मध्ये ह्या घडये आमी येवकार करया. पेंतेकोस्ता दिसा अपोस्तलांचेर देवलेलो तोच पवित्र आत्मो पवित्र पुस्तकाचे सतत आमकां समजोवचे बरें केल्लो पवित्र आत्मो जाणवाय दातार पवित्र आत्मो ह्या घडये आमचे मदीं येवन दी. देवाचें उतर नियाळ करच्याक, देवाच्या उतरांतल्यान प्रेरीत जाल्ली परजा आमी जावच्याक ह्या घडये तो आमकां कृपेन बरोवन दी म्हूण आमी मागया. ध्येय मनशा जिविताचो एक वांटो नाना रितीच्या संगतीक आमी भियेता, पूण पवित्र पुस्तक आमकां भिये नाकात हिंस उतरां परत आनी परत आमच्या मुखार दवरता. ह्या घडये त्याच देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक आमकां समयती करता आसतना तोच पवित्र आत्मो आमकां जाणवाय दिवन दी. देवाच्या उतरांत हांव प्रेरीत आमी जावंक आमचे ते आसचे सगळें भें पयसवेच्या मुखांतर धैर्याची आमी जावंक तसो पवित्र आत्मो आमकां आदार फावो करून दी. ह्या देवाच्या उतराचो नियाळ दिवच्या आमच्या भावाचेर आनी तसो नियाळ करच्या आमी हर एकल्याचेर तसो पवित्र आत्मो आमकां कृपेचो शिवर आमचेर धाडून दी म्हूण ह्या घडये आमी मागया आनी आमकां आमी आयती करया. पेज नंबर 99. सर्गीता देवून ए दैविकज्ञा आमकां पोविक. सर्गीतां देवून ए दैविकज्ञा आमकां पोविक. सर्गीतां देवून ए दैविकज्ञा आमकां कृपेन
सर्गीतां देवोन ए दैविकत्म्या आमकां कोरपेक बम संसारी पोयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चल सर्गी बंदराक आमी पावस संसारी पोयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं चल सर्गी बंदराक आमी पावस सर्गीतां देव ए पवित्रत्म्या आमकां पवित्र सर्गीतां देव ए दैविकत्म्या आमकां पवित्र सर्गीतां देव ए दैविकत्म्या आमकां नितळ सांगता म्हणयो सर्गीतां देव ए दैविकत्म्या आमकां नितळ सर्गीतां देव ए दैविकत्म्या आमकां सक्तेन भर सर्गीतां देव ए दैविकत्म्या आमकां सक्तेन भर मार्काप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता 6 अध्याय 45व्या वाक्यातावन 51 वाक्यापर्यंत उपरांत आपण लोकांक घरादडतना सिसांक बेगीनच मचव्यार सोडून आपण पावचे फुडें बेतसाइदाक पावोवंक जेजून ताकीद दिली. लोकांक दण जातस तो मागणें करूंक म्हूण दोंगरार गेलो. धरणीर काळोख पडोवंक जाताना मातसो मोदें दर्यान पावुरलो. तो एकलो मात्र तडीर आसलो. वारें विरोध वळतलें जाल्ल्यान आपणाचे सीस ओले खाण मोत्सो वचूंक कश्ट जातलें तें ताणें पळयलें. देखून दर्याचेर सोलोवन तो तांचे सशेन आयलो. तवळ फांत्याची 3 वरां जातीत. तांकां तो उतरोवन वेचार आसलो. तो उदकाचेर चलतालो तें पळोवन तें कांय मेल्लें म्हूण चिंतून तांणी बोब मारली. कित्याक सगळ्यांनी ताका पळयलो आनी ते घाबरले. पूण तो तक्षण तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो भियेनाकात. आनी तो तांच्या माचव्यार सरतस वारें रावलें तें पळोवन ते आनिकी चड भियेले आनी विस्मीत जाले. देवाचें उतार हें. आकणी तुका क्रिस्त. मोगचेनो, आयच्या दिसा बिया वयर जैता विशयंत आमी मुखलें हंत आमी नियाळ करतले. हांव आदल्या हप्त्यांत आमी बिया वयर जैता विशयंत नियाळ करूंक प्रारंभ केल्लो. एक हंत आमी मुखार वचून आसा. आदल्या हप्त्यांत आमी वासाप वाचयल्लें जावन आसा मार्काच्या 4 अध्यायान 35-40 वाक्यांत. थंयसर जेजू मचव्यार थंयसर उदक भरून आयलें तरी वारें वादळ येता आसतना आरामशें न्हिदोन आसलो. आनी सीस भियोवन ताका उठयत आसतना जेजू म्हणटा, इतले भिवखोरे तुमी कित्याक जाल्यात? आनी म्हणटा त्या वाऱ्याक चूप राव, थंड जा म्हणटा. तक्षणच ते वारें रावता. 2 अध्याय मुखार वता आसतना परत असले घडीत घडटा. आनी थंयसर आयच्या वचपान आमी पळयलें जाल्यार जेजू थंयसर 5,000 लोकांक जेवण दिल्या उपरांत आमी पळयता मुखलें वाक्य. पयलें सर 34 वाक्यांत आमी पळयता जेजू 5,000 लोकांक जेवण दिता.
ताजे उपरांत आजचे वासाप 45 वाक्यात आमी पळयलें जाल्यार जेजू वरे विंगाड दोंगरार मागणें करूंक वेता. सवाल इतलें पुरा अजाप केल्या जेजूक परत सिसांग मुखार धाडन मागणें करूंक तो कित्याक गेलो म्हणलें सवाल. आयचें पयलें वाक्य सांगता लोकांक दाण जाताच तो मागणें करूंक म्हूण दोंगरार गेलो. आनी हांगासर तो लोक या ताजे सीस त्या उदकांतल्यान वता आसतना माचव्या कडेन विरोध जावन वारें वळतालें आनी ह्या देखून तांकां साई करेजे म्हणून जेजू सोलोवन येता. हें एक सामान्य गणित न्ही. वारें विरोध वळतालें आनी जेजू सोलोवन थंयसर वेता आनी थंयसर असले सीस भियेतात मेल्लें जावंक पुरो म्हणून. आनी जेजू त्या मचव्यार सोडलोस थंयसर तें वारें रावता. उडास दवरूंक जाय आदल्या हप्त्यान आमी वासाप वाचयल्लें थंयसर जेजू चूप राव आनी थंड जा म्हूण त्या वाऱ्याक फरमायता. आयच्या वचपांत तें कांय ना. जेजू दोनीर पांय दवरल्या कुडलें थंयसर कुडलें वारें रावता आनी जेजू ह्या सिसांक विचारता सांगता धैर्य घेया. तर मोगाचें न्हू हाचे भितर हांवें तुवें कितें जाणा जावंक जाय. जाणा जावंक हांवें तुवें प्रयत्न करूंक आसा. जेजून पांय दवरल्या कुडलें कशें तक्षण तें वारें रावलें. जर तर जेजू सांगत आसले सीस तितले भियेले तर जेजू कित्याक खंयच भियेनासतना सोलोनूच थंयसर आयलो. आनी ह्या विशयांत हांव तूं चिंतपा आटयत आसतना आदल्या हप्त्यांत आमी मागण्याचे वेळ नियाळ केलो. साम पेद्रोच्या पयल्या अध्यायान पयल्या पत्रांत 3रे अध्यायान 3रे आनी 4थें वाक्य आमी अकरेक नियाळ केल्लें जावन आसा. तुमची सोबाय जावन आसा जंय भायल्या नेसनाची न्ही बगार भितरल्या व्यक्तित्वाची. खेदाळा तुजें भितरलें व्यक्तित्व घट जाता तक्षण मुखार आसचें कितें तुजें थंय आसा विरोध आसा तें पुरा थंड जावन वेता. तुजो भितरलो आत्मो कितलो घट जाता तितलें तुज्या मुखार असो आत्मो संपूर्ण तरान थंड जावन वेता. हांगासर आमी पळयता सांजवांच्या 4थ्या पयलें पत्र 4थो अध्याय 4थें वाक्य मस्त आमी ध्यान करे जाय. आज हांव तो कितें नियाळ करता आनी त्या विशयी चिंता पडयता. जर तर आमी हे मोतीन घट्ट धरलें जाल्यार मुख्य दीस आमच्या जिवितांत खंडीत जावन बदलावण हाडटले. 4थो अध्याय 4थें वाक्य म्हणटा पूण भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याचे त्या कापाटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संवसारा सवे आसल्या आत्म्या प्रासड बळादेक. आतां एक इल्लें चिंताप इल्लें गुणायन आटया. तुमी देवाच्या घराण्याचे म्हळ्यार तुमचें जिन्स कितें आसा तें देवाच्या वंशस्थ जावन आसा. जर तर आत्मेक आमी DNA काडलें तर आमी देवाची भुरगीं म्हणलें तांचो रुजू जाता. कशें संवसारीक DNA काडटा आसतना बापूय कोण म्हूण कळटा आनी आमी असल्या घराण्याची म्हणटा हांव. तशेंच हांव आनी तूं देवाचो स्वास आमचेर आयिल्लो. जेजू क्रिस्ताक पातयल्ल्या मुखांतर हांव तूं देवाची भुरगीं जाता म्हूण सांजो पयलो अध्याय आमकां सांगता. आनी हांगासर म्हणटा तुमी देवाच्या घराण्याचे म्हळ्यार तुमचें तें आसचें तें कितें वळटा तें सकत तें कितें सर्गींचें ह्या आत्मीक DNA टेस्ट म्हणटा हांव. त्या दाळा तुमी सर्गींच्या घराण्याची व्यक्तित्व जावन आसा आनी सर्गींचे वंशावळ जावन आसात. मुखलें तत्व
वाक्यांत भाग सांगता तुमचे सवे आसा तो आत्मो संसारा सवे आसल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक म्हळ्यार खेदाळा तुमचे भितर तो आत्मो गेले कितें आसा इन्नर मॅन म्हणटा हांव तुमचे थंय आसचो तो इन्नर मॅन संवसार थंय आसच्या हर एका संगतीचे की चड बळादीक जावंक पुरो तें वारें वादळ जावंक पुरो तुमचे दुस्मान जावंक पुरो दुश्ट शक्त्यो कितेंय तरी जावं दी तुमचे भितर असो आत्मो उडास दर्या पवित्र आत्म्याक हांगासर सांगना हे आमी गुंडाळेच्यान चिंता आज हांव तो आठोवन आसा हांव पवित्र आत्मो तुमचे भितर पवित्र आत्मो आसा त्या देखून तो बळादीक म्हूण सांगना सांगता हांगासर तुमचे सवे आसा तो आत्मो म्हळ्यार तुजो कितें आत्मो आसा तो आत्मो चड बळादीक सगळ्या संवसाराच्या इतर स संगतीचे की चड तो बळादीक जावन आसा मुस्तपुटी आमी म्हणचे मागणें आनी आमी चिंतचे चिंताप एकामेका ठाली जायना मागण्यांत आमी विविगड संगती आमी सांगता तरी आमचो भावार्थ तितलो त्या चिंताप त्या प्रमाणे आसना त्या देखून आमकां मागले उपकार मेळनात नेगेटीव फेथ म्हणून आसा म्हळ्यार नकारात्मक पातळी म्हळ्यार चिंतया थोडे दुश्ट आत्मे आसात आनी आमी सांगचे आसा तो आत्मो इल्लो चड पॉवरफूल वो आत्मो इल्लो उणे आसक्तीचो म्हणून पूण भावार्थी मनीस म्हणटा सगळे आत्मे म्हाका एकच कित्याक हर एक आत्म्या वयर सोम्यान दिसून जैत वेला आनी तेज्या पांया मुळाक ते आसात ते व्हडले धाकटे म्हणलें भेद ना कसलें जाल्यार म्हज्या पांया मुळाक केदाळ हांव सांगता तो आत्मो चड बळादीक म्हळ्यार म्हजी फातीणी जावन आसा ती सकत वर्ती देखून त्या सक्ते वयर म्हाका जीक करूंक जायना कित्याक म्हजें चिंताप त्या प्रमाणे आसा तो ताका चड सकत आसा म्हणून दॅट इज कॉल्ड नेगेटीव फेथ म्हळ्यार नकारात्मक भावार्थ आमचो तो आनी अशें जाल्ल्या वरवीं मुस्तपुटी आमकां कितें म्हणटा हांव थंयसर जैत व्हरूंक आमकां तें कश्ट जाता आमी चिंतचें हर एक देवान करीचें म्हणून हांवूय मागता तुमीय मागता सगळे मागतात पूण पवित्र पुस्तकाच्या गुंडाळेच्या चिंतपा प्रमाणे तें करीचें जाल्लें म्हज्या आत्म्यान शिवाय देवाच्या आत्म्याक देवान करीचें म्हणून हांवें तुवें राखूंक ना दैवीक डिवायन इंटरवेन्शन केदाळा म्हळ्यार तुका दिल्ल्या सत्तेच्या भायर जाल्ल्या वेळार थंयसर देवान थंय मत येवचें पडटा जर तर तुका दिल्ल्या सक्ती भितरच आसा जाल्यार देवान थंयसर मोदें येवची गरज ना आनी त्या वेळार तुमी देवाक पुरपोवंक साध्य तुमी म्हणटात हांव म्हणटा कित्याक देवान हांवें इतलें मागल्यार दिना देव म्हणटा तुजे कडेन तसो सकत आनी तूं म्हाका खाल्याक बोब मारताय म्हज्या भुरग्या कडेन हांवें 1 लाख रुपया दिला जाल्यार ताका एकलो 50,000चे म्हाका दी म्हूण ताचे कडेन लढाई करता जाल्यार ताचे कडेन 1 लाख आसा 50,000 ताका दिवेत ताणें सांगूंक जायना बाबा म्हाका 1 लाख रुपया तो जाय म्हणटा 50,000 त्या देखून 50,000 दी म्हणून म्हजो आनी तुजो आत्मो केदाळा हांव तूं जाणा जाता हांव आमचे भितर असो आत्मो तो एक बळादीक आत्मो म्हणून केदाळा हांव तूं जाणा जाता हांव आनी आमच्या आत्म्या द्वारे करूंक जाता म्हूण हांव तूं फांतयता हांव केवळ आमकां भेंद दिसना धैर्यादीक आमी आसता सवाल तुमचे तें उपसोवंक पुरो आमी कांय देवगी म्हणून हांव तूं देवगी हें खयलें चिंताप उलोवन आसात आमच्या आत्म्याक बळ आसा खंय तर आमी कांय देवगी म्हणून सांजू आमच्या 10व्या अध्यायांत 34 32 वाक्य अशें म्हणटा जेजून जाप दिली तुमी देव म्हूण हांव सांगता ही उतरां तुमच्या नियमशास्त्रांत बरयल्लीं आसात गे नात जर देवाचें उतार प्राप्त जाल्ल्यांक
देव म्हणून आपयल्यात आनी पळयत पुस्तकाचें उतार केदींच भोगोंक नसो. ही म्हणची उतरां हांवें तुवें न्ही, जेजून म्हणची. जेजू म्हणटा तूं देवाचें उतार आयकोसो व्यक्ती तर तुकाय दैवीक सकत आसा. म्हजें आनी तुजें चिंतप कशें म्हळ्यार आमी अस्कत आमचे कडेन कांय जायना त्या देखून आमी निरंतर मागोवन रावता. देव म्हणटा तुमकां हर एकलें की देवाची सकत दिल्या, जर तर ती देवाची सकत तुमचें तें आसा आनी ते उपयोग करना जाल्यार म्हाका तुमी बोब मारनाकात. पयल्या रायाच्या पुस्तकांत 17व्या अध्यायान पयलें वाक्य म्हणटा, थंयसर एलिया प्रवादी म्हणटा गिलियेदांतल्या तिस्बेच्या एलिया प्रवाद्यान अहाबाक म्हळें, सर्वेस्पराच्या नांवान हांव सेवा करता त्या इस्रायलाच्या जिवंत देवाच्या नांवान साफूत घेवन म्हणटा, हांवें सांगे पर्यंत ह्या वर्सांनी जावं 2 जावं पावस पडचो ना. तो सांगना देवान सांगता पर्यंत ह्या वर्सांनी जावं 2 जावं या खंयचेय थंयसर पावस जावं पडचो ना म्हूण सांगना. तो म्हणटा हांवें सांगीसर. एलिया म्हणटा आपणे सांगासर. उडास दवरा, तो सांगतेसर तो खाली म्हणटा कितें, सर्वेस्पराच्या नांवान हांव सेवा करता त्या इस्रायलाच्या जिवंत देवाच्या नांवान, त्या नांवान हांव त्या नांवान आसा, त्या खातीर हांव सांगता पर्यंत, देव सांगता पर्यंत न्ही, हांव सांगता पर्यंत ह्या वर्सांनी पावस जावं 2 जावं पडचो ना. फिलिपिकारांक बरयल्ल्या 4:13 वाक्यांत थंयसर पळयत पुस्तक म्हणटा, म्हाका बोळ दितले सवे सर संगती करूंक हांव सकता. बोळ दिवचें देवान, सकचें हांवें, देवान येवन करचें न्ही. आमच्या मतींत देवानंत येवन करचें म्हणून. पवित्र पुस्तक स्पश्ट सांगता, म्हाका आनी तुका हर एकी करूंक सकत आसा, कित्याक बोळ दिवचो देव आमचे सांगत आसता. आनी त्या देखून जेजू सांगता ताजें जेजूक बोळ दितलो देव जेजू सांगता आसलो. आनी जेजू मनशा रुपार मनशा सैमान आसल्यार तो पांय दवरता आसतना तक्षण वराय रावता, तो उदकाचेर सोलोंक लागता. जेजून कितें केल्लें, जल्मल्ल्या कुडलें हांव देवाचो पूत म्हणून तो येवना प्रचार करूंक. 30 वर्सां पर्यंत तो गुप्ती जिणी जियेलो. पळयत पुस्तक म्हणटा 12 वर्सांच्या प्रायर वचून थंयसर आसल्या शास्त्रे फरिजांवा कडेन तो तर्क करतलो. पळयत पुस्तका विशयांत जाणवायन उलयतलो, म्हळ्यार देवा विशयांत ज्ञान कर्ण ताच्या आंतरीक आत्मो मनशा सैमान आयिल्लो तो आत्मो बळादीक करनासलो. पवित्र स्नान सामात्य म्हणटा, पवित्र स्नान घेतल्या कुडले 40 दीस उपास कर्ण तो अरण्यांत आसलो. कित्याक ताच्या भितर आसलो तो आत्मो तो बळादीक करनासलो. 5000 लोकांक जेवण दिवन आपणा ते इतली सकत आसा, 5 गुंडे आनी 5 गुंडे आनी त्या 2 मसले सवे इतल्या लोकांक जेवण वांटलो. तितल्या बळादीक जेजू मागीर कितें करता, तो मागणें करूंक येता. एकसर वचून मागणें करूंक येता. सिसांग तुमी वसा म्हणटा, कित्याक ताचे भितर असो आत्मो तो बळादीक जायशे तो प्रयत्न कर, तुका निरंतर तांतू मग्न जावन आसा. हांव आनी तूं कितें करता, आमचे भितर असो आत्मो आमी बळादीक करूंक वचना मोगाच्यान. आमी आमचें चिंताप दुसरेंच. केदाळा हांव तूं जाणा जाता, म्हजे भितर असो आत्मो
देवाच्या श्वासान भरलो तो आत्मो भळादीक आत्मो आनी तो आत्मो हांवें घट करीसे म्हणलें 7 हांव जाणा जावन त्या आत्मो घट करून घेता त्या वेळार म्हाका बेन दिसना. जिजो उदकांतल्यान चलतना जिजो पळयता थंयसर उदक मारून आसा आनी सिस कंगाल जाल्यात आनी थवळ जिजो कितें करता ताका भियेन आसतना तो धैर्यान येता कित्याक ताच्या इन्नर मॅन ताजें स्ट्रॉंग आसा आत्मो स्ट्रॉंग आसा जाल्ल्यान उदकाचेर जाल्यार चलोवंक शकता. रावल्या घोडले थंयसर रावता उदक आतां वारें रावता कित्याक म्हळ्यार तो मागणें करन 5,000 लोकांक जेवण दिल्या उपरांत एकसरो येता मागणें करता. इन्नर मॅन ताच्या आंतर्य भितर असो आत्मो स्ट्रॉंग करता आनी स्ट्रॉंग करून येवन ताका तितलें अजापां करूंक शकता. पळयत पुस्तक म्हणटा तवळ तवळ जेजू एकसुरे सुवातेक वचून मागणें करनासलो. कित्याक ताणें कित्याक मागणें करचें गरज आसा देवा सोपूत कित्याक म्हळ्यार इन्नर मॅन भितर असो ताचो आत्मो तो घट करनासलो निरंतर घट करनासलो. आनी आमकां कित्याक हें साध्य आसा म्हळ्यार सांजो हांवच्या 14 वाक्य म्हणटा सतस हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करता तें कामां करतलो तितलेंच न्ही ताचेकी वर्ती कामां करतलो. हांगासर पळया जेजू खंयसर सांगना हांव तुमच्या सांगाता आसा आनी त्या देखून हांव मागीर तुमच्या सांगाता रावून हांव कामां करता म्हूण सांगना. उडास तर सेंटेन्स करेक्ट करना ऐका. सतस हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हाका सत मानता तो हांव करता तीं कामां करतलो तितलेंच न्ही ताजेकी वर्ती कामां करतलो. म्हळ्यार तूं कामां करूंक शकताय. जेजू येवन कामां करिना जेजू येवन कामां करिना. कामां करचें कोणें तुजे भितर आसच्या आत्म्यान. कित्याक तुजो आत्मो करूंक शकता तुजो आत्मो बळादीक जाता. केदाळा बळादीक जाता तूं जेजू कडेन सत मानल्या वेळार. एक मेट मुखार वचून जेजू 6 लोकांच्या 10व्या अध्यायांत 19 वाक्यान सांगता अधिकार दिला ताणें आमकां. पळया सोरोप इचू आनी दुस्मानाचें सगळें बोळसो पांयां तळा गळोवंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बादा करचें ना. उडास दवरा 1 कोटी ते पदवी दिल्या उपरांत त्या मनशान करचें खंयचेंय काम तुमच्या संस्थे आसूंक पुरो. तुमकां एक थंयसर एक मॅनेजर करतात ताजे उपरांत मॅनेजरान तें काम करचें सोडून मॅनेजर जालो नेमक केल्लो मनीस येवन काम करना. सगळें तो आडळतें पळयता करचें त्या व्यक्तीन. हांगासर म्हणटा हांवें तुमकां अधिकार दिल्या आनी पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बादा करचें ना. खंयचें वायट तुमच्या वयर जैत उरूंक शकना. देव येवन करिना. करीचें म्हज्या आत्म्यान आनी तुज्या आत्म्यान मात्र करीचें. म्हज्या आत्म्याक आनी तुज्या आत्म्याक देवान अधिकार दिला. त्या देखून आमी त्या आत्म्याक दिलो अधिकार बोळांत जावंक इन्नर मॅन स्ट्रॉंग करूंक हांवें निरंतर हांवें तुवें मागासय. सामदेवाच्या 16व्या अध्यायान 19 वाक्यान पळयता हांव थंयसर एक घटन घडटा. जेजू कोण आपूण म्हूण विचारता आनी थवळ म्हणटा पेद्रू तूं देवाचो पूत क्रिस्त म्हणटा. आनी तक्षणच जेजू म्हणटा हें तुका सर्गीच्या बापान उगडापें केलें म्हणटा मात्र न्ही 19वें वाक्य म्हणटा हांव तुका सर्गीच्या राजाच्यो सावयो दितलो. जें कितें संवसार तूं आडवरतलोय तें सर्गी आडवरतलें जातलें आनी जें कितें संवसार तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलें जातलें. हांगासर पळया देवान सोडोवचें न्ही देवान सुटका दिवचें न्ही देवान बांदचेंय न्ही. पेद्रू तें आसता तो आत्मो ताजो आत्मो थंयसर बांदता या सुटका दिता आनी कितें बांदता पेद्रू थंयसर सर्गार बांदून वेता. कितें पेद्रू हांगासर सोडयता तें सर्गार सुटका दिता. तुमी चिंतूंक करो तें पेद्रूक मात्र उरल्यांक खंय दिलां हांगी म्हणून. 2 अध्याय मुखार वता आसतना सामदेवाच्या 18व्या अध्यायान 18वें वाक्य म्हणटा देखून सतस हांव तुमकां सांगता जें कितें संवसारीन तुमी बांदतात तें सर्गी बांदून आसतलें
आणि जे कितें संवसारी तुमी सोडयतात तें सर्गी सोडून आसतलें. आतां सांगा म्हाका, हे सगळ्यांक तुमी पेद्रोक सांगलें न्ही, हें सांगलें सगळ्यांक सांगलें, जें कितें सतत हांव तुमकां सांगता, जें कितें संवसारी तुमी बांदतात तें सर्गी बांदून आसतलें. तर तुमकां या आमकां हो अधिकार सुम्याजीसून दिला. तुज्या आत्म्याक म्हज्या आत्म्याक हर एकल्यांक हें बांदचें आनी सोडोवचो अधिकार दिला. तर आमी जेजूचे की डबल रितीर अजापां करूंक शकता म्हणून जेजून वाग्दान दिलां. तर हांवें तुवें कित्याक बेसायके म्हणलें सवाल. खेदाळा मुसर हाचें ज्ञान आमकां ना, आमचे भितर असो आत्मो बळादीक म्हणलें ज्ञान ना, आनी तो आत्मो आमी बळादीक करिना. बगार भायल्या संगतींनी आमी बळादीक जाता. जावं करो आमी एक्सरसायज करून, जावं करो बरी उस्ट रांगल, जावं करो सेंट मान, जावं करो आमच्या संवसारीक संगतींनी एक इल्लें दुडू घाल या हुद्दो जोडून हांव तूं प्रयत्न करता बळादीक जावंक दिसान दीस. तर भितर तावन बळादीक ना जाल्यार बे आमचें तें निरंतर आसता. त्या देखून त्या ल्हानशा क्रिमी किटां तावन व्हडल्या अस्तीक पर्यंत भे म्हणल्यार हर एकाकी आसा. कित्याक खेदाळा इन्नर मॅन आत्मो बळादीक ना गे थवळ पर्यंत भे म्हणलें हर एका व्यक्तीक आसा. आमी पळयता थोडे सांत, तांकां एका बसतना एका खायलीर ह्या कुशीन म्हजे ही कूस बाजून जाली तर आनीक कूस म्हाका परती म्हणटा. पेतरो स्टेफनाक पेतोर उडयता आसतना तो बापा तांकां बक्षी म्हणटा आनी ताचें थोंड परसळटा खंयसर तोंड. कित्याक म्हळ्यार ताचो इन्नर मॅन भितरलें आंतर्य ताचो आत्मो घटादीक आनी बळादीक जावन आसलो. त्या देखून ताका फातोर मारल्यारय तो भियेनासलो, आरामशे जावन जायच तुमी तांकां बक्षी म्हणालो. त्या ल्हान बसताना सांताक तो म्हणटा तोंद्र ना एक कूस जाली आनी एक कुशीक वच म्हणटा. भितरलो तो त्या ल्हान बसता म्हणटाना तो कितेंच भियोना. भियोना कित्याक ताजो आत्मो बळादीक जावन आसलो. त्या देखून मोगाच्यान उडास दवरया. जेजू स्पश्ट उतरांनी सामातेवाच्या 6व्या अध्यायांत 25व्या मोतमोरण वाक्य सांगता, कित्याक तुमी हुस्को घेवन खंत करतात. 25वें वाक्य म्हणटा, देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखा उरतो हुस्को तुमकां नाका. म्हणजे तुमी भिवची गरज ना. मोतमोरण वाक्य म्हणटा, देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें रास आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तू तुमकां मेळटलो. म्हळ्यार केदाळा तूं देवाचें रास सोदून वेताय तितलो आत्मो तुजो घट जाता. केदाळा देवाचें उतार तूं आयकून त्या उतरार म्हण जियोंक तूं प्रयत्न करता, तुजो आत्मो घट जाता. केदाळा तुका पुरो मेळटा, खंय भिंत ना, टेन्शन ना, खंय जायना जिवांत. आनी त्या देखून असल्या मनशाच्या जिवितांत केदाळे हांसू आसतात. आनी आनीक पयत पुस्तकांत आमी जायतितले उल्लेख आमी पळयता मोगाच्यानो. जावंक पुरो म्हणण्याच्या 3ऱ्या अध्यायांत 5वें 7वें वाक्यांत थंयसर म्हणटा, तुमच्या बुदवंतकायेचेर नासतना देवाच्या वाटांनी तुमी चला आनी हर एक तुमचो मार्ग नीट जाता म्हणलें थंयसर वाक्य जावंक पुरो. ह्या गणन पुस्तकांत 23 अध्यायांत 19व्या वाक्यांत देव कांय मनशा बरी फुडकिरो न्ही, ताणें कितें सांगलां तें खंडीत करता म्हणलें देवाचें उतार जावंक पुरो मोगाच्यानो. ह्या आमच्या जिवितांत आसचें ते विविध तरांचें सता जाणा जाल्ल्या वरवीं म्हजो आनी तुजो आत्मो दिसान दीस बळादीक आनी घटायेचो जावंक पावता. आनी त्या दाळा मनशाक केदींच बें आसना. पूण एक उडास दवरूं जाय, आमी चिंतचें येद्दावय वो एक समस्या निवारल्यार पुरो म्हूण देवा कडेन 8 दीस मागचें. समस्या निवारतना आनी एक घेवचो. उडास दवरूंक जाय, समस्या मनशाच्या जिवितांत निरंतर येवन आसात. जेजूक थाळणी हाडिल्ल्या वेळार सा लोकांचें 4थ्या अध्यायांत 13 वाक्य पळयता हांव. अशें हर एका तरान जेजूक थाळण जास देवसार थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो. सामासे फारियार म्हणलें नात. जेजूक समेत
थंयसर तो देवसार थोड्या काळाक मात्र सोडून येता, परत थंयसर येता. आमी पळयता आमच्या जिवितांत मुस्तुपटी अजापां जाल्यांत, तरी पूण परत परत आमकां समस्या येता आसतना कंगाल जाता. आमी पळयता सामदेवाच्या 12व्या अध्यायांत थंयसर स्वामी जेजू म्हणटा एका मनशाक लागलो देवसार ताजे तोंड भायर गेल्या उपरांत आसरो सोदून अरण्याक भोंवता, पूण थंय ताका आसरो मेळना जाल्यार हांव भायर सर येयल्या घरस फाटी येता म्हणटा. आनी तो पळयता, जर तर निर्मळ ना जाल्यार सीदा भितर येता, निर्मळ आसा जाल्यार 7 जाणांक भितर येता. आमी निर्गमन पुस्तकान 14 अध्यायान थंयसर पळयता 10 12 वाक्यांत थंयसर फाराओ लागीं पावलो तेन्ना इस्रायल ताणें आपली दिश्ट उबारली आनी अचानक इजिप्तकार तांच्या फाटल्यान येताले तांणी पळयलें. ती भियान तरतरलीं आनी तांणी सर्वेस्पराक बोब मारली. ताणें मोइशेक म्हळें, इजिप्तान पोडनान म्हूण तुवें आमकां ह्या अरण्यान मारूंक हाडलें. आमकां इजिप्तांतली भायर हाडून तुवें आमकां कितें बरें केलां. आमकां आमचे इतल्याक सोड, आमी इजिप्तकाराची सेवा करतले अशें आमी तुका इजिप्तांत आसतना सांगूंक नवें. आनी ह्या अरण्यान मरच्या बदलाक इजिप्तकारान सेवा केल्ली जाल्यार चड बरें आसलें. थंयसर 9 अजापां ताणें पळयलें. 10व्या अजापांत सगळ्यांची मालगाडी भुरगीं सरिल्लीं, पूण इस्रायलांत गतीन सरुनांत इतले पुरा अजापां जाल्यारय तांच्या गिन्यानाक उसोनांगी. आमी भियोंक नजो, आमकां सकत आसा, देव आमच्या सांगात आसा म्हणलें. भावंतांचे ते नातले देखून ती भियेलीं. आनी पयत पुस्तक सांगता उपरांत तांकां थंयसर तावन तांची सुटका, दर्यो 2 वंडे जावन सुटका लाभता. सवाल म्हणजे ते आनी तुजें तें मोगाचें न्हू. आखेर करच्या पयलें एका टायमार आमी ग्रस्त जावन आसले जावंक पुरो, पूण आतां व्यापारस्त ना. एका टायमार घोव बायलां मोगान आशिल्लीं, पूण आतां मोग खदळ्ळा. भुरग्यां मदें संबंद बरो आशिल्लो, आवय भुरग्यां मदें, बापाय भुरगें आनी भुरग्यां मदें आतां संबंद खदळ्ळा. जावंक पुरो एका टायमार एक व्यक्ती फेमस आशिल्लो, पूण आतां कंप्लीट पाड जाला. सर म्हाका हें साध्य आसा गे. आज मस्त जाणांक असल्या खंतीन मोगाचें नांव आसात. साध्य गे, म्हाका भीन दिसता, म्हाका मुखलें जिवन कशें म्हणलें म्हाका भीन दिसता. सबार जाणांक हें भें उपजून आसा मोगाचें नांव. उडास दोरा एझेकियल प्रवादीच्या 43 अध्यायांत थंयसर ताणें दृश्य देखता आनी देव ताका म्हणटा, ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता, ह्या हाडांक परतून जीव येत गाय. हांवें जाप दिली, सर्वेस्परा ती तूं जाणाय. तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें, ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग, सुक्या हाडांनो सर्वेस्पराचे उतार ऐका. आनी पयत पुस्तक म्हणटा, ताणें म्हाका फरमायल्ल्या प्रमाणे हांवें प्रवाद केलो आनी स्वास तांचे भितर सरलो, तांकां जीव आयलो आनी आपल्या पांयांचेर ती उबी रावलीं आनी ओड अगणीत सैन जालें. कित्याक तर हें दृश्य देवान दाखयलें. आज मनीस भियेला. कितें भियेला? आमचे भितरचो संबंद पाड जाला आनी तो संबंद समजावंक साध्य आसा गे. सगळो कंगाल जाला मनीस. म्हणजे तें बरें बिजनसांनी आशिल्लें, आतां सगळें जावंक बरो वृत्ती आशिल्ली, सगळें म्हजें कितें आशिल्लें सगळें पाड जालां. भलायकी म्हजी आशिल्ली सगळी भलायकी म्हजी गेल्या. आतां सगळ्यान आमकां कितें गे नेगेटीव आमकां दिसून आसा मोगाचें न्हू. त्या देखून सुमी जेजू म्हणटा, भिये नाकात. सुकलेल्या हाडांक समेत जीव दोन सैन करचे साध्य असो. सर्वेस्पर देव तुमच्या जिवितांत आज तेंच सांगता, तुज्या आत्म्याक केदाळा बोळ मेळटा गे, तक्षण तुज्या जिवितांत सुटका सडवण लाभता. त्या देखून आतांय आमी मस्तू कडेन अजापां पळोवन आसा. आदल्या हप्त्यान आमी नियाळ करता आसतना बे कितें म्हणलें जाणवाच्या पुस्तकांत म्हणटा, बे म्हळ्यार गिन्यान दिवचें, मजतेचें तिरस्कार करचो, हाचे शिवाय तें दुसरें कांय न्ही. मनशांतय हे मजतेचो बरवसो जितलो उणो आसा तितलें चड ताजें कश्टाचें कारण जाता. त्या देखून ह्या मजतेक सर्वेस्पराची मजत घेवंक, ताजें गिन्यान आमी घडोवंक. कितें गिन्यान? आमचे भितर असो आत्मो, बोळादीक आत्मो. हो आत्मो हर एक दीस हांवें बोळादीक करी जाय म्हणलें ज्ञान केदाळा म्हाका तुका उदेता गे. सगळी जिणी आमकां धैर्यादीक जावन जियोंक शकता. आनी त्या देखून कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत 2 अध्यायांत थंयसर आमी पळयता 2
सॉरी दुसऱ्या अध्यायान 6वें वाक्य पळयता संपूर्ण काय पावल्ल्यामध्ये आमी जाणवायची उतरां उलयता पूण ही जाणवाय सोडून वेच्या ह्या काळाची न्ही वा पाडाव जावन वेच्या ह्या काळाची अधिकाऱ्यांची न्ही देखून जाणवाय म्हाका तुका जाय सै कितें जाणवाय मुजे भितर असो आत्मो तो बळादीक आत्मो सगळे अजापगरसो आत्मो तो मुसो आत्मो तुजो आत्मो आनी हर एका व्यक्तीचो आत्मो केदाळा तो आत्मो बळादीक जाता थवळ मनशाक भे म्हणलें आसना केदाळ तो आत्मो बळादीक जाता मुखार असची परिस्थिती बदलता केदाळ तो आत्मो बळादीक जाता सगळें आमचें मुखलें शांत जाता त्या देखून आयच्या वचपान आमी पळयलें जाल्यार जेजू ताजो आत्मो बळादीक इन्नर मॅन बळादीक करच्या खातीर पयलें वाक्यच न्ही आयज वाचलें म्हणटा लोकांक दंड जातास तो मग्न करूंक म्हूण दोंगरार गेलो ताचें इन्नर मॅन स्ट्रॉंग करी लागलो ताजे उपरांत म्हणटा वारें वेळ वळतलें जाल्ल्यान आपणाचे सिस ओले काण मोचो ओडूंक कश्ट जातलें तें ताणें पळयलें देखून दर्याचेर सोलोवन तो आयलो स्वाभावीक तरान मनशाक सोलोवंक जायना जाल्यार ताजे ताच्या आत्म्याच्या शक्तीन त्या उदकाचेर समेत तो सोलोवंक शकलो मनशाकी साध्य आसा उड म्हण जेजून मात्र न्ही आमकां म्हणटा साम पेद्रो केदाळ ताणें सांगलें येतून जाल्यार म्हजें सांगाता म्हणटाना पेद्रो सोलोवंक लागलो केदाळा तो दुबावंक लागलो त्या वेळा मात तो बुडोवंक शकलो त्या देखून जेजू मात्र न्ही त्या पेद्रूय सरला तर असो अर्थ कितें म्हळ्यार केदाळा तुजें तें इन्नर मॅन स्ट्रॉंग जाता त्या खाली करूंक मनीस शकता आनी भिवची गरज आसना परत थंयसर म्हणटा तो भितर वतास तो तैर घेया तांकां म्हणटा आनी तो मच्छवर सरतस वारें रावता ताजे भितर असली सकत जेजूची ती भायर घालता ताका भायर धरता आनी तक्षणच थंय गुण जाता जेजू शिकोवप थंयसर हजारो लोक ताजे थंय शिकोवन आसतना एक रक्तस्रावाची स्त्री येता आनी ताका आपोटा गुठान म्हणल्या बरें जेजू म्हणटा म्हजे तावन सकत भायर गेल्ली म्हाका कळ्ळें केदाळा ताजे तावन ती भितर आसचे इन्नर मॅनाची सकत ती भायर वता ताका कळटा कित्याक ती सकत ताजे भितर आसा थंयसर भायर गेल्ली ताका कळटा त्या स्त्रीन चिंतलें तें कोणाक कळना आपूण आपडलें म्हणून पूण ती भितरली सकत असल्या जेजूक कळ्ळें म्हजी सकत भितर असली ती भायर गेली आनी त्या देखून कालिंगशी अजाप घडलें हांगासरी जेजू पळयता भितर असले जे सकत भायर घालता उक्त्या उतरान थंय सांगूना जावंक पुरो तेजे उतराचे अर्थ इतल्यान मोगाचें ना चुप राव थंड राव म्हणल्या वेळार ताज्या उतरा मुखांतर ताजे भितर असली सकत भायर येता आनी ते वारें वादळ रावता तर ताणें पांय दवरता आसतना ताजी सकत भायर येता आनी थंयसर वारें वादळ रावंक शकता तर ती सकत म्हजी आनी तुजी मुखल्या दिसांनी जावं दी आमचो आत्मो कितें आसा तो बळादीक करूंक हर एक दीस जावंक पुरो मग्नाद्वानी जावंक पुरो बऱ्या कामांद्वानी जावंक पुरो ध्यान करण ह्या खंयच्या रितीन आमकां साध्य आसा ताजो थाळो आयकून त्या ताका दृश्य ताजें विजन्स देखून ह्या खंयच्या रितीन आमकां साध्य आसा कंतारा म्हणून जाल्यार कंतारा म्हणून खंयच्या रुपान साध्य आसा हर एका दिसा आमचो आत्मो बळादीक करया थवळ आमकां ह्या संवसारांत जियेत आसतना भे म्हणलें आसचेना भिया वयर आमी संपूर्ण जैत व्हरूंक पावतले हांव आमेन सर्गींच्या बापा समर्पण करता हांव आमकां सामी तुज्या हातांत मोगळा सोम्या तूं ह्या संवसारीन जियेत आसतना धैर्यान जियेलोय आनी सर समस्या वयर जैत व्हरूंक शकलोय तस्सो धैर्याचो आत्मो आमकां आतां हर एकल्याक फावो कर आमचें थंय अशें हर एक तरेचें बेमोडण घाल आमच्या काळजांत आसचे हर एक तरेचे आंतरीक गायी त्या मारिफात आमचे भितर आसचें बे हुमटून काड सोम्या मोगळा सोम्या समर्पण करता हांव आमी करचे निर्धार ह्या निर्धारा मुखांतर कितें बरें आनी वायट घडोवंक आसा म्हणलें बे आमचे थंय राज करनासतना सोम्या सारके निर्धार करूंक जाय आसची पवित्र आत्म्याची मजत आमकां लाभय हर एक तरेचें मतीचें बंधन मोडून घाल हर एक दिशा आमच्या जिविताची सारक्या तरान रुपीत जावंक तुज्या पवित्र आत्म्याची मजत आमकां लाभय म्हण मागता हांव
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hare Bashikara Barabaraba, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hare Bashikara Barabaraba, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hare Hare Bashikara Barabaraba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ, ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ, ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ, ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ. ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನೆಂದು ಕಾಯುವರು. ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿಮ್ಮನ್ನೆಂದು ಕಾಯುವರು. ಈ ಲೋಕವನ್ನೆಲ್ಲ ಸಂಪಾದನೆ ಮಾಡಿದರು, ನಿನ್ನಾತ್ಮ ಹೋದಾಗ ನಿನಗೇನು ಲಾಭವಯ್ಯ. ದೇವರ ರಾಜ್ಯವನಿ ಹುಡುಕು ಎಂದಾಗ ಸಂತೋಷ. ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಆಶ್ರಯಿಸು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ಆನಂದ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ, ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ, ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ, ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ. ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿಮ್ಮನೆಂದು ಕಾಯುವರು. ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿಮ್ಮನೆಂದು ಕಾಯುವರು. ನಮ್ಮನಿಂದು ಕಾಯುವರು, ನಮ್ಮನ್ನೆಲ್ಲ ಕಾಯುವರು. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 हालेलुया. Praise you Jesus, thank you Jesus. आम्ही तुका तुका स्तुती करता. वर्षिता Jesus, हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगळा सोम्या आमच्या भितर असो आत्मो पावरफुल आत्मो जावन मारपाट कर सोम्या. ह्या आत्म्याक अशें हर एक तरेचें बंधन तुज्या पवित्र रक्तान आतां मोडून घाल सोम्या. शबक थलमाई तिरित्रा पाशी ननरा हर एक तरेच्या अंतराचे संकळी ह्या आत्म्याच्या सक्तेक रेवड घालनं तुझे तावन पयस आमकां ओडूंक प्रयत्न करना सादगी. ते हर एक बंधनाचे संकळी सालुकाच्या हत्तो हत्तमताने वाग्दान काल पळया सरपीच्यो आनी दुस्मानाचे सगळे बळ पायंताळ घालून मस्तूंक हांव तुमकां अधिकार दिता आनी ते तुमकां कितेंच बाधा करिशना म्हणल्या वाग्दान काल सोम्या जेजू आमच्या फुडल्यान समकोंची आमची वाट कितें अडकळे समस्याद्वारे ती निष्प्रयोजक करूंक सोलवणी हाडूंक हर एक तराचे समस्या हाडणं आमच्या जिविताची दिशा बदलूंक कारण जाता. ती सर्व ह्या घडये तुझ्या नावान आनी सत्तेन तुझ्या मध्यस्थपणाक आतां निष्क्रिय जावं दी सोम्या. हर एक आत्मा तुवें अभिषेक केल्लो आत्मा जावन मारपाट जावं दी सोम्या. हर एका आत्म्याक तुझ्या आत्म्याचें बळ सर्गीन तावन देवान येवं सोम्या आनी ते आत्मीक बळ स्वीकार करूंक आमचे भितर कितें अडकळी आसात ते सर्व जेजूच्या नावान आतां निष्क्रिय जावं दी. तुझी ती पवित्र सकत स्वीकार करचे परिशुद्ध काळीज आमच्या हर एकल्या थंय रस सोम्या अलकल शेक ताराडारारारा. हालेलुया, हालेलुया, हरबशिखरा बराबराबा रे बक्थला माईशरे रे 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 रे. हालेलुया, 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 हरबशिखरा बराबराबा. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू मुखार ह्या घडये आमी आसां.
हो थोडो वेळ विनवणेच्या मागण्याक आमकां समय आयतें करया. ह्या आराधना वेळार विशेष करून जायत्या जणांनी तांच्या बऱ्या भलायके खातीर मागच्याक आमचे लागीं विचारलेलें आसा. प्रत्येक करून कॅन्सर पिडे वरवीं कसून आसा एकलो भाव ताच्या बऱ्या भलायके खातीर निरंतर मागणे करच्याक आमचे लागीं आदार मागला. सांगताच जायते जाणां प्रत्येक करून बऱ्या भलायकेच्या देण्या खातीर मागोंक आमचे लागीं विचारलेलें आसा. ह्या घडये सोम्या ह्या सर्व आमच्या मोगाच्यांचो पिडेन कुडीच्या पिडेन कश्ट नासच्या हर एक आमच्या भाव भयणीचो आमच्या मोगाच्यांचो ह्या घडये आमी उगडास करता. प्रत्येक करून शलोम पंगडा मुखांतर ह्या आराधना आमी चलोवन व्हरता आसतना ह्या आराधना वेळार प्रत्येक करून सोम्या बऱ्या भलायके खातीर मागोंक आमचे लागीं जायत्या जणांनी विचारलेलें आसा. ह्या घडये ह्या सर्व आमच्या भाव भयणींचो उगडास करून तांकां तुज्या पांयां तळी ह्या घडये सोम्या आमी समर्पण करता. मगळा जेजू तूं जावन आसाय आमचो दैवीक वैज, तूं जावन आसाय आमचो भलायके दातार. तुज्या लागीं पिडेंत आयल्या हर एका व्यक्तीक तुवें बरें केलें, बऱ्या भलायकेन तांकां भरलें, नवो संतोष नवें जिवीत तांकां तुवें फोव केलें. मगळा जेजू ह्या घडये आमी असलेच देण्या खातीर मागोन आसा. हर एका पिडेस्तांचो कोणें आमकां मागोंक सांगलेलें आसा त्या हर एका पिडेस्तांचो ह्या घडये सोम्या आमी उगडास काडटा आनी तांकां तुज्या पांयां तळी समर्पण करता. आशिर्वादीत कर सोम्या तांकां तुज्या पवित्र रक्तान तांचे गायत थांबय. तांकां गरज आसा तो आदार कुडीचो सुशेग तांकां तूं फावो कर आनी तुजी खुशी वयतर सोम्या बेगीनच हर एका व्यक्ती कोणा खातीर आमी मागोन आसा त्या हर एका व्यक्तीक बऱ्या भलायकेचें देणें तूं फावो कर म्हूण सोम्या आमी तुजे लागीं परतून मागता. कष्टा दुकां पिडे शिडे वायटां सांपडो उळुळता रिते जिने तुझे बिने तुस मोचेंदाइस सरगी देने मुचाचिसु मोगाचिसु चिन्येन मुचा बेगीस तू ये म्हाका तुज्या गोपान लिपय मोगान तुज्या पोटलोन ह्या घडये सोम्या आमी प्रार्थना मागता तुजे मुखार हर एका भुरग्या खातीर युवा जाणां खातीर. मगळा जेजू आमच्या कुटुंबांतल्या हर एका भुरग्याक हर एका युवा जाणांक तुज्या पांयां तळी आमी समर्पण करता. ह्या दिसांनी आमची जायतीं जाणां भुरगीं पंचा परिक्षेच्या तयारेचेर आसात. ह्या घडये सोम्या तांकां तूं जानवायेन भर. शिकप शिकच्या हर एका भुरग्याक हर एका युवा जाणांक तुज्या पांयां तळी समर्पण करता आसतना जाणवाय तांकां दी, बुद्दवंतकाय तांकां दी, तांचो फुडार बरो कर म्हूण आमी मागता. सांगता हर एका युवा जाणां खातीर आमी मागता. प्रत्येक करून मगळा जेजू कामाच्या सोदनेर आसात जायतीं जाणां. प्रत्येक करून ह्या आराधना वेळार गांवांत जायत्या कामाच्या सोदनेर आसचे युवा जनांनी तांच्या तेसवा खातीर मागोंक सांगलेलें आसा. ह्या सर्व युवा जनांक सोम्या तुज्या पांयां तळी आमी समर्पण करता. सांगतास बरी सैरीक मेळच्या खातीर आमच्या लागीं जायत्या जणांनी मागोंक सांगलेलें आसा. ह्या लोकांक ह्या युवा जनांक आमी तुज्या पांयां तळी समर्पण करता आसतना सोम्या तांचे सांगाता तूं राव. प्रत्येक करून कामाच्या सोदनेर आसच्या फुडाराच्या आशेन आसच्या त्या सर्व लोकांक युवा जनांक सोम्या तूं आदार दी, बरो फुडार बांदून हाडूंक तूं तांकां आशिर्वादीत कर. तांचे सांगाता तूं राव सोम्या, तांकां आदार दी, बेसावानी भर, तांकां वाट दाखय म्हूण आमी ह्या घडये सोम्या तुजी कृपा ह्या सर्व युवा जनांचेर आमी आशेता. नाका मोच्या बाळा आसाय तूं मोच्या पायांत मुखार तुस
हरून म्हजो हात दिता तुका हांव मुसो सांग. सुम्या ह्या घडी आम्ही मागून आसा प्रत्येक करून विविध रितीच्या अडचणीक सांपड नासलेल्या लोकां खातीर. जायते जाणां प्रत्येक करून आर्थीक रितीच्या कश्टांत आसात. जायत्या जाणां जावंक पुरो रिणाचे समस्या आसात, बिझनेसांत लॉस जाल्ले आसा आनी अशें विविध रितीच्या आर्थीक अडचणीक लागून जिवीत कश्टांचे जावन आसा. असल्या लोकांक सुम्या तुज्या पांये तळे आमी हाडटा. मगळा जेजू प्रत्येक करून विविध रितीच्या कश्ट आनी कश्टाक सांपडलेल्या लोकांक तुज्या पांये तळे हाडटा आसतना तूं जावन आसाय सुम्या काकुळटार, बुजवण दातार. तूं जावन आसाय समाधान दिवचो. आमी लोकांच्या वांजेलांत त्या लोकांक तुवें जेवण वाडलेलें घडीत 4000 लोकांक जेवण वाडलेलें घडीत आमी आयकता. आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता तांकां पळोवन तुजें काळीज सुरसुरलें, तुवें तांची बगणां समजली. मगळा जेजू ह्या घडये सुम्या असले सुरसुरे असल्या लोकांक विविध रितीच्या बंदडेंत कश्टांत सांपड नासच्या लोकांक कुटुंबाच्या समस्यांत रेवडून आसच्या लोकां खातीर सुम्या विविध रितीच्या कश्टांनी जावंक पुरो कामाचे समस्या आसात, कामा लागीं विविध रितीचे कश्ट आसात, आर्थीक रितीची संकश्ट आसा, भलायकेचे समस्या आसात, विविध रितीचे टेन्शन आसा, कुटुंबांत समाधान नासतना जाला असल्या नाना रितीच्या कश्टांनी सांपडून आसच्या लोकांची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. तांचे थंय तूं सुरसुरे भोग सुम्या, तांचे संगतात राव, तांकां धैर्य दी, तांकां बुजवण दी, तांणी आशेता ते समाधान दी, तांणी मागोन आसात ते इरादे तूं स्वीकार कर आनी ह्या तांच्या गरजांक तूं बेगीनच स्पंदन कर म्हूण सुम्या आमी तुजे लागीं परतून मागता. वाडदाकय तूं वाडदाकय सोम्या, वाडदाकय तूं वाडदाकय सोम्या. हरे दीस ए घडी तूं सदां संगी रावन वाडदाकय तूं वाडदाकय सोम्या. ह्या घडये सुम्या आया आराधनांत भाग घेवन आसच्या आम्हा हर एकल्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. सुम्या हो थोडो वेळ तुज्या पांयां तळी करसूच्याक तुवें आमकां अवकाश फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. हे आराधन चलोवन व्हरच्या, हे मिसांव चलोवन व्हरच्या, ह्या आमच्या शलोम पंगडाचेर तूं आशिर्वाद घाल. ह्या पंगडांत सांगात दिवच्या हर एका व्यक्तीक तूं आशिर्वादांनी भर. ह्या आराधनांत भाग घेवन आसच्या हर एका लोकांक सुम्या तुज्या कृपेचो शिवर तूं घाल. प्रत्येक करून मगळा जेजू ह्या आराधनांत पात्र घेवन तांच्या गरजां खातीर मागोन आसात त्या सर्व लोकांक सुम्या तूं आदार दी. तांच्या कश्टांत तांकां बुजवण दी, तांच्या दोळ्यांची दुकां पुस, तांच्या मोतींतले कश्ट काळजांतले भेंत पयस कर. तूं आमचे सांगता सदांच आसाय म्हणलो भरवसो तूं दी. दितिनियम पुस्तकांतले मत्तोंದು वाक्य सो आमकां वडल आमी उल्लेख केल्लो तो भिये नाकात, थरथर नाकात, देव तुमचे सांगत आसा. ह्या उतरां मरिफात सुम्या तुवें आमकां एका रितीन धैर्य दिलाय. त्याच धैर्यान आमी जियोंक, त्याच बळान आमचे क्रिस्ती जिवीत आमी जियोंक आम्हा हर एकल्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. आमच्या गरजांक तूं पाव म्हूण सुम्या ह्या घडये आमी मागता. चिन्येन कंगाल साथाना कधी दुखीन बुडताना सोम्या उलो मारताना कांयच म्हाका उरना. सुम्याची बेसांवां घेवन काय ती जावया. Idea Boda Sacramenta Sustang Nama Koruyam Purvilatya Rupa Bodha Novyoriti Adarya Salom Echa Eskut Babartace multiplia Sasim apa Kashis puta Alasani Stu
san ekastalian hasita tuka jaspita samasami navata. Amen. हे देवा विचित्र सक्रामेंताकाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणे सफळ सदांच आमचे ते आमी बगी सरको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जेत आनी रास करताय ससनाच्या ससना. Amen.